आमचे गोय राज्याचे विरोधी पक्ष फुडारी पियुष आलेमाव, आमचे उत्तर गोयचे इंडिया अलायन्सचे खलप, तसेच दक्षिण गोयचे आमचे कॅन्डिडेट कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस, आमच्या दक्षिण गोयचे काँग्रेस पक्षाचे इन्चार्ज, तसेच आमचे सिनियर आमदार राव एल्टन बस्टर. पयले सुवातेर समेस्त गोंयकारांक आज महावीर जयंतीच्यो शुभेच्छा. काँग्रेस पक्षान गुढी पाडव्या दिसा आपली ऑफिशियल कॅम्पेन उत्तर गोंय तसेच दक्षिण गोंय ही लॉन्च केली. उत्तर गोंयान आमी पत्रादेवीच्यान चालू केली आणि दक्षिण गोयची आमी लोहिया मैदानावयल्यान चालू केली. ताज्या उपरांत आणि आमचो प्रचार हो चालू जालो. आमचे दोनूय उमेदवार उत्तर गोंय तसेच दक्षिण गोंय आणि सगळ्या मतदारसंघांत तांचो एक राउंड चालू जावन आता कॉर्नर मिटींग चालू जाल्या. 22 तारीख फाल्यांच्यान आमच्यो पब्लीक मिटिंग्सूय चालू जातल्यो. आमचे डोर टू डोर कॅम्पेन हे आज जे मुद्दे आसात जेन्ना आमचे दोनूय उमेदवार तसेच आमचे दोनूय इन्चार्ज जेन्ना मतदारसंघांनी भोंवताले आणि इतलो म्हणजे प्रेशर आशिल्लो की मटेरियल आमचो मॅनिफेस्टो, आमचे दोन्ही उमेदवाराचे अपील आणि काँग्रेसीची गॅरंटी लोकां मेरेन केन्ना पावतली. टायम इतल्याक लागून लागलो की जे लोकांचे फीडबॅक जे आमचे उमेदवार जे भोंवले लोकांक मेळ्ळे आणि लोकांचे जे फीडबॅक्स आशिल्ले, लोकांचे जे क्वेश्चन्स आशिल्ले ते आमी सगळे ह्या मॅनिफेस्टोन घालून गोंयकाराचे इश्यूज, गोंयकाराचे मुद्दे कशे आमी काँग्रेस पक्ष रिझॉल्व करतली, कशे सोडयतली आय विल कवर. ताज्या उपरांत आमचे CLP उलयतले आणि आफ्टर दॅट वी विल टेक द क्वेश्चन राउंड. सो आमच्या मॅनिफेस्टोतलो पयलो पॉइंट आसा तो प्रोटेक्टिंग एनवायरमेंट, फॉरेस्ट, वायल्ड लायफ आणि गोयची आयडेंटिटी and safeguarding our lifeline mother river Madai. दुसरो सगळ्यात महत्वाचो जो आमचो 2022च्या असेंब्ली इलेक्शनांत आशिल्लो स्क्रॅपिंग ऑफ 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स एंड हॉल्टिंग वाठाराचे जुंच्यान कोळसो वता हे लोक आज अक्षरशः थंय त्रासान पडिल्ल्या. सो तांचे मुद्दे तांचे इश्यूज घेवन हो आमी पॉइंट घातिल्लो आसा. तिसरो पॉइंट इज क्रिएटिंग जॉब्स एंड एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज गिविंग प्रायोरिटीज टू लोकल यूथ इन गव्हर्नमेंट एज वेल एज प्रायव्हेट सेक्टर. चौथो, ensure the immediate resumption of legal mining and provide relief to mining dependents from their speaks we deliver. या बीजेपी सरकार या भ्रष्ट जुमला पार्टी जसे तांचे प्रधानमंत्री पै सांगतात एव्हरी इलेक्शन आयले की ती लोकांक फुटींग आश्वासन दितात. 2014च्यान ते गोंयकारांक फटयतात की आमी 6 म्हयन्यांनी चालू करतले, 3 म्हयन्यांनी चालू करतले. 10 वर्सां पुराय जावपाक आयली अजूनही जाल्ले ना. बट वी आर सिरियस, वी विल रिझॉल्व दिस इश्यू. पॉइंट नंबर 5, क्रिएट हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर with the help of central government to provide affordable healthcare facilities to Goans. आज प्रत्येक गोंयकार हाका जेन्ना तो आपल्या हेल्थ सेंटरान वता थंयच्यो सुविधा ज्यो वखदां मेळना किंवा थंय जे दोतोर नासतात हे प्रत्येक गोंयकारान फेस केल्ले आसात. सो दॅट दिस पॉइंट वी हॅव टेकन, वी विल कवर दिस पॉइंट. 6वो पॉइंट, एम्पावरमेंट ऑफ वुमन बाय प्रोवाइड. तुम्ही पयला आसतले की खूपशा वाठारांनी जे आमचे लोकल गोंयकार आपले लोकल प्रोडक्ट्स घेऊन जे बसतात रस्त्याचेर तांकां स्पेशल एक झोन along the highways, along the roads that will provide. 7th point, encouragement to artists and sports person to perform at national and international level. 8th point, revive tourism industry with the help of central government resources
and encourage local entrepreneurs in tourism activity. Incentives and bring investment from eco-friendly, non-polluting industries. 10, creating educational youth. प्रत्येक जो गोंयचो आज youth हा तो आज ह्या एम्प्लॉयमेंटान पीडित जाल्लो. जे हे सरकार सांगता फाटल्या दिसांनी तुम्ही पहिले की जो उत्तर गोंयचो खासदार आसा जेन्ना ताका स्थानिक लोकांनी विचारले की हे जे तुवें 2 प्रकल्प हाडले बरे जॉब दिले. सो हे सरकार फक्त इव्हेंट करता. भुरग्यांक जॉबाचे कांयच ना, सोल्युशनच ना ह्या सरकाराकडे. ओके, 11 पॉइंट. Continuation of OCI facility till dual citizenship rights are development of Marmugua port as pollution-free cruise terminal, thus giving relief to Goans from coal pollution. 13, incentivize airlines to ensure consistent operation at Daboli International Airport for its sustainable and continuity. आज एक भय निर्माण झालो आसा दक्षिण गोंयांत की फुडले भवितव्य कितें, आणि ह्या सरकाराकडे कांयच प्लॅन ना, कांयच व्हाईट पेपर ना. 14 कम्युनिटी. आज या सरकारान जे कायदे हाडल्यात आणि तातून आमचे जे नुस्तेकार भाव आसात तांकां पळय जे आज त्रास जाता दॅट वी विल रिसॉल्व दोज इश्यूज. 15 पॉइंट सांगता and then I will come to that point number 14. 15 is restoration of rights of the local communities of the 6 river of Goa by denationalization of the rivers. जे या मोदी सरकारान जो आमच्यो न्हंयो ज्यो आशिल्ल्यो ज्यो रिव्हर नॅशनलायझेशन जे केला आणि जातून खूपश्यो अडचणी येतात आणि सगळ्यात महत्वाची म्हणल्यार किमान आसा शापोरा न्हंयच्या नावाचो ताजे आज नाव काढून उडयलें. आज शापोरा न्हंय म्हणटी उरलेली ना, ती जाल्या आज NW25 नॅशनल वॉटरवेज 25. सो गोंयची आमची जी आसा, सो दिस इज अवर कमिटमेंट टू द गोवन्स. 16, coordinating with central agencies for enacting law to protect agriculture and non-agricultural land and enforcing right of first purchase for Goans. Work with local representatives. पहिले आम्ही की गोंयान जे आमची भाटां बेसां जागे पळय आसात पळय हे सरकार फक्त विकपाक वतलें. हे सरकार फक्त गोंयच्यो जागे जमनी विकून पयशे करपाक मुखार सरिल्ल्या. तुम्ही पहिले की कशे 16B 17(2) मागीर झोनिंग प्लॅन हाडले, आता नवे 39 हाडला. ही अमेंडमेंटा फक्त जागे विकपाक हाडटात. तातूंत गोंयकारांचो कांयच इंटरेस्ट प्रोटेक्ट केल्लो ना. सो वी आर गोइंग टू वर्क विथ द सेंट्रल एजन्सीज टू हॅव स्ट्रिक्ट लॉज फॉर प्रोटेक्टिंग अवर stringent preventive measures in coordination with central agencies to put an end to human trafficking, atrocities on women and child and drug trade. आज गोंयान तुम्ही पहिला की गेल्ली 10 वर्सां गोवा वॉज नोन फॉर इज हेरिटेज, गोवा वॉज नोन फॉर इज कल्चर. पण गेल्ली 10 वर्सां या बीजेपी सरकारान गोंयची अशी वाट लायल्या की आज गोंय म्हणटा ते एक ड्रग डेस्टिनेशन जाल्लें. आज गोंयचो यूथ वो ड्रगान पडिल्लो. आज प्रॉस्टिट्यूशन वाडला, रेप वाडल्या, मर्डर्स वाडल्या. सो हाजेर ह्या सरकाराची कांयच ना. सो वी आर गोइंग टू एक्ट ऑन दिस पॉइंट. 18, delivering political reservation for ST community and reservations in education, employment to SC, ST and OBC. जे ST भाव आसात जे हांकां 2011 फुटयले आणि आश्वासना दिली की तुमचे आम्ही मुद्दे सोडयतले म्हणून. 2012 जेन्ना तांचे सरकार आयले, आज 12 वर्सां जाली तरी तांकां तांचे राइट्स मेळना. तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा ते सुद्धा एक दोळ्यांत उदक लायला तांच्या. समज जर खरीच इच्छा जर आशिल्ली जाल्यार तांणी बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट ते करपा जाय आशिल्ले. पूण तांणी कोड ऑफ कंडक्टा पयलीं एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि कितें सांगलें की जेन्ना जातले, जेन्ना सरकार येतले तेन्ना आमी बिल घालता म्हणटात. सो दीस शोज दॅट इंटेन्शन ना. जशे मायनिंग पळय काबार केले ह्या गोंया राज्यान तशें ह्या एसटी भावांकूय हांकां मारून उडोवपाचो हे प्रयत्न करतात. 19 पॉइंट, create accessible infrastructure and job opportunities for persons with disabilities. Establish care center for autism and spectrum disorders.
20 पॉइंट नंबर 20 ensure quality and safety in road infrastructure to reduce road accidents and create public utilities along the national highways. आज फाटल्या दिसांनी हांव पळयतालो बीजेपी म्हणटा ते प्रोपोगंडा मशीन आणि हे टायम एंड अगेन हांव सांगता तुम्ही जर या दिसांनी पहिले व्हॉट्सएप येतात कितें येतात तिसरो मांडवी पूल आम्ही बांधलो अरे तुम्ही तिसरो मांडवी पूल म्हणटा तेन्ना हाचो अर्थ पयलो आणि दुसरो आहा मरे तो कोणे बांधलो ताजेर ते उल्लेख करना हा जुवारी नवो जुवारी ब्रिज म्हणटा ते कितें उडयतालो ब्रिज आशिल्लो म्हणून उडयतालो मरे तूं चालली ताणें आपूण उडयतालो म्हणून पयशे खंय तरी उल्लेख केलो ताणें सो हे सरकार म्हणटा तें फक्त लोकांक फटोवप लोकांक मिसगायड करप आणि करप्शन आता हे हायवे ताणी गोंयकारांक लागून बांदूना हे हायवे ताणी कोस्ट ट्रान्सपोर्टेशना बांदला कित्याक जर तर आज उत्तर गोंयचे लोक बिलीव करतले हांव सांगता आज उत्तर गोंयची जनता जी तांकां विचारात की रस्त्याची हालत कितें आहा रस्त्याची क्वॉलिटी कितें आहा ती विचारात आणि हांव खात्रेन सांगता की पेडणे भागातले लोक पळय जे डेली कामाक म्हापशे येतात किंवा पणजे येता न्ही हांकां ओवर अ पिरियड ऑफ टायम तांकां बॅकबोनाचो प्रॉब्लेम जायना जाल्यार तुमी पळयात त्या रस्त्याक कितले अनडिल्युशन्स आसा त्या रस्त्याची क्वॉलिटी ना ते कॉन्क्रीट रातयाने आणि ऍक्च्युअली ते एज पर स्पेसिफिकेशन सुद्धा तांणी तो रस्त्याचे काम केल्ले ना जो तांचो जावंय आसा ह्या सरकाराचो जो जो फ्रॉम बांबोळे टू पत्रा मारले ताजेर कितले एक्शन जाल्यो ताजेर कितले एफआयआर जाले हाची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो पेणे जंक्शन जे बांदला ताचे अजूनही प्रॉब्लेम सॉल्व हे सरकार करपाक शकना फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी पेडण्या भागांत गेल्ले थंय लोकांक एक्सेसूच ना एक साधी एम्ब्युलन्स येवपाक शकना थंय एक फायर ब्रिगेड येवपाक शकना सो तुम्ही जर म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर हे लोकांक तुम्ही त्रासान घालपाक इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदला लोकांचो जीव घेवपाक तुम्ही आज इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदला आज आमी पळयतात की एव्हरी डे आज रस्त्याचेर एक गोंयकाराचो जीव वता एव्हरी डे वता कित्याक लागून वता कित्याक आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें रस्त्याची क्वॉलिटी नेगेटिव्ह बँकिंग आहा ते सो ह्या सरकारान फक्त लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न केला रॉंग नरेटिव्ह चलयल्या आणि आमच्या कुस्तार आमचे पैसे वापरून आणि खबर केला आणि इट इज ऑलमोस्ट नष्ट जाल्ल्याक तो पाविल्लो सो आमचे कमिटमेंट आसा आमचे दोनूय उमेदवार जेन्ना खासदार जाऊन जेन्ना वतले थंय पार्लमेंटान जो एक फियर ह्या गोंयकारा भितर जो आसा की गोंयची आयडेंटिटी पळय जी वता ती काँग्रेस पक्ष आपले दोनूय उमेदवारा कडल्यान सगळे प्रश्न सोडयतले देव बरें करूं फुडले सुवातेर हांव मागता आमचो विरोधी पक्ष फुडारी उलयतलो आणि ताच्या उपरांत वी विल टेक क्वेश्चन्स पार्टीचे प्रेसिडेंट अमित फाटकर तशेंच दोन्ही आमचे उत्तर गोंय आणि दक्षिण गोंयचे इन्चार्ज आणि आमदार बाब एल्टन डिकोस्टा बाब कालूस परेरा दोन्ही आमचे कॅन्डिडेट ॲडव्होकेट रमाकांत खलाप तशेंच कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीस आमचे प्रेसिडेंटान सांगला आणि एक्सप्लेन केला आल्बी आता हे जेन्ना आमचे देशाचे लीडर राहुल गांधी काश्मीर ते कन्याकुमारी जेन्ना तो भोंवतालो ही बारीक लोकांले प्रश्न हे मांडपाक काँग्रेस पक्षान जेन्ना इंटिमेंट्स ऑफ द लोकल पीपल जो एंगर तेंचे भितर आहा अगेन्स्ट दीस भ्रष्ट जुमला पार्टी अगेन्स्ट द फेलियर्स ऑफ दीस डबल इंजिन सरकार हे आमच्या देशाचो आवाज जावपाक सो वी विल प्रोटेक्ट आवर एनवायरमेंट we will protect our natural heritage. This is the need of the hour because एक कोला विरुद्ध only goal say no to coal म्हणून आम्ही एक्सटेन्सिव्हली एक कॅम्पेन गोंयभर केली चांदोरच्या गावात अदानी जावं अंबानी यांका प्रोटेक्ट करपाक जो प्रयत्न आज केला आणि जे आमचे माणकुले गोंय हे पाड घालपाक जो प्रयत्न केला हे बंद करपाक आमचे दोन्ही खासदार will be the voice here in the center. This is a surfeit because the dual citizenship issue is still pending. We will fight and make sure that the OCI status for these Goinkars will continue. It is based on expansion
because there is no feasibility when it comes to two airports operating in close proximity. The rivers, 6 rivers, Zuari, Mandovi, Shapora, River Sal, Kumbarjua, Mapsa, हे सगळेचे river आहे जे nationalization झाले. The people of Goa, the fishermen today fear that they will lose all their main culprit for jenna expansion of highways. आज ज्या पद्धतीन accident घडता, this is a failure in the road engineering and there are black spots. हे black spots identify केलेले आहे. प्रत्येक दिसाक there is one road death. So this is something that has to be highlighted. Goa today is known as an accident destination. Goa today is known today as a murder destination, as a rape capital. All these issues with regards to law and order and safety would be taken up by our both our Lok Sabha MPs, I should say. दुसरे skilling of women for economic empowerment. त्याच पद्धतीन important म्हणतात the employment of locals in the tourism industry. आज tourism industry हुई ना हुई काबार करून उडयल्या. In the peak season of December as well, the tourism figures have gone down. Why these figures have gone down? Just going in other places, the show must go on. Monon, J, Tura, all these things going abroad and wastage of public money. This has to stop. Goa was known to be a place जे आमची communal harmony राखपाक एक liberal free state आशिल्ली. हुई ना हुई आमचेर जो या बीजेपी सरकारान जो आक्रमण केला, especially with regards to our lands, ज्या पद्धतीन आज the way lands have been sold, advertisements on the paper are shocking, with title, without title, land required in Goa. All these are issues. I'm confident that our दोन्ही आमचे खासदार आणि तशेंच आमचे पार्टी will be very focused. We are quite confident. ज्या पद्धतीन आमकां आज रिस्पॉन्स फावो जाला उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय, प्रत्येक वाठारांनी, प्रत्येक गांवांनी, प्रत्येक बुथांनी आमी जेन्ना आज भोंवता, आमकां विश्वास आहा की आमचे बिकॉज आमचे अध्यक्ष जावं आमचे दोन्ही आमदार जावं खासदार, we are moving to the people. Today our manifesto, we have the team in place. Amche Karyakarta are all energized. We are all ready to take this agenda. In the next 10 days, we'll reach each and every house. The press, Sadam question kodale, do you all have the manpower? Do you all have the booth committees? If you see the way the Congress Paksh, ja paddhatin aaj, accordingly with India Alliance partners, these were strategies we didn't put in public domain. But I will try to tell you all, जे 7 तारखे एसली सुनामी जातली आणि या पद्धतीन ज्या पद्धतीन आमचे खासदार निवडून येतले with a thumping majority, the BJP today will get a beef-eating reply for all their failures of the double engine सरकार. आज वयता थिंगा मोदी की guarantee म्हणून जे board poster जे घडटा, we have no money to put these posters and banners. Today there is a threat to the fourth pillar of democracy as well. To the press, there's a threat. Whether the way the press were functioning in 2014, there was freedom of speech, but today makai tori dista, and we all need to understand that this is a big monopoly. We are heading into dictatorship, and definitely the people of South Goa and North Goa, and goinche आमचे सगळे आज गोंयकार एकठांय जाले, सगळे पक्षाच्या ऑपोजिशनाच्या, जावं आम आदमी, जावं गोवा फॉरवर्ड, जावं टीएमसी, जावं शिवसेना, हे सगळे आमी आज एकठांय कित्याक जाले गोंय सांबाळपाक. ऑपोजिशनान आम हाय definitely what strategy we adopted in the assembly together as one opposition today will be seen. आमगेल्यो public meeting प्रत्येक दिसाक प्रत्येक constituency we are having public meetings रावता, आणि म्हाका विश्वास आहा की गोंयचो लोक हे 7 तारखे ही सुनामी कोण दोन्ही आमचे खासदार इलेक्ट जातले. एकूच मिनिट बिफोर वी टेक द क्वेश्चन्स, सगळ्यांक सांगपाक सोदता की हो आमचो जाहीरनामा, आमचो मॅनिफेस्टो जो आसा हो 3 भाशेनी आमी आज लॉन्च करतात, आणि कोंकणीन आमी 2 स्क्रिप्ट, दोनूय देवनागरी एज वेल एज रोमी स्क्रिप्टान हो
लॉन्च आम्ही आज करतो. आय थिंक वी फर्स्ट जस्ट टेक अ पिक्चर एंड देन हिंदी हमारी भाषा में. सर भरपूर